बापूय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगाचो व्हडा मोगान पोरजेक पळेमचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुमी आमची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणेनो म्हजो गुन्हे विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यवान सदां संवकारी मरियेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हिस्टन फर्नांडीस आनी तेरेसीन फुट्टाडू बाळूक जेसू करगां दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारां पासत तशेंच आमकां हर एकल्याक सर वायटा विघ्नांतलें आनी प्रत्येक तरान कोरोनाच्या ह्या पिडयेंतलें आमकां राखल्या खातीर आमी बाळूक जेसूक आमी अर्गां दिवया. भोव काकुळदारा देवा, पास्काचो गूढ संभ्रमून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनीक वाडोवंक तुज्या आसनाच्या मार्गार आमकां तीर करून दवर. आमचे सुमयाव तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तवळ श्रेश्ठ याजक आनी ताच्या सांगात्यांनी धर्मदुतांक भितर हाडलें आनी सानेद्री सभे हुजीर उबें केलें. उपरांत श्रेश्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमची शिकवण अख्ख्या जेरुसलेमांत पायस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करून तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धर्मदुतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खाल जायजे मनशाक न्हय. तुमी कुर्सार उमकाळून जिविशी मारिल्ल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी ताच्या पदकांचें बोगसणें जोडूंक देवान आपल्या पदवेन तांकां मुखेल आनी चडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडल्ल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोंच साक्ष. आपणाक खाल जातल्या समेस्तांक देवान होच पवित्र आत्मो दिला. हें आयकून सानेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उसंबळ जाल्ले. धर्मदुतांक जिवीशी मारूंक ताणें आलोचन केली. देवाचें उतर. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वचतलो.
ताची वाकणी स्तुती कळनासता म्हज्या वंटाचेर आसतली. चाकून पळया, सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच बागी. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशाक फाट करता. संवसारांत तांचो उगडास नांच करता. नितीवंताच्या बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी तांकां सर्वस कश्टां अनवरांतली निवारता. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. खंती दुखीन वावरतल्यांक सोमी लागींचे आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतांक मेळटा ते कश्ट दग्ध जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पर ताका वाटयता. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणालो, थोमासा, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय. पळयनासता सत म्हणटली कितली भागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याही सवय असो. सांज प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. देवाचे उदका सोम्या. स्नानीक जुवान आपले सिसा लागीं म्हळें, जो कोण ऊस तावन येता तो सक्ता प्रास व्हरतो. जो कोण भुमी तावन उपजता तो भुमीचो आनी भुमी विशयंतच ताचें उलोवणें. जो कोण सर्गी तावन येता तो सक्ता प्रास व्हरतो. आपणे पळयल्ल्याची आनी आयकल्ल्याची तो स्वंत साक्ष दिता, तरी पूण ताची साक्ष कोणीच स्विकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रूज करता. जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता, कारण देव ताका पवित्र आत्मो दितना माप मेज नासतनाच दिता. बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर्व वस्तू पुताच्या अधिकारा खाल केल्यात. जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक खाल जायना ताका सासणीक जिवीत देखचें ना, पूण आपणाचेरच देवाचो क्रोध हाडटा. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी जरी तरी संवसाराचेर नदर मारीत जाल्यार आमी हर एकल्यांक म्हणल्या भशेन आमचे मुठी भितर दवरूंक आमी प्रयत्न करता. जावंक पुरो आमचे कुटुंबाचे सरसान्यांक, जावंक पुरो आमचे वाड्यांत, आमचे वाड्याचे सांद्यांक, जावंक पुरो फिरगर्जेंत, फिरगस घरांक आनी समाजेंत आमी सबार जाणां व्यक्तींक आमी पळयता. तांणी तांचेच मुश्टींत दवरून तांकां जाय आसले भाशेन आमी चलोवंक तांकां सुचना दितात. आनी सबार फावटी हें तांचे सुचना प्रमाणे बरें घडटा, सबार फावटी वायटय घडूंक शकता. देखून आयची वाचपां जरी तरी आमी नदर मारीत जाल्यार आमकां तसलेच एक सन्निवेश आमकां दिसून येता.
धर्मदूताच्या कृत्यां पुस्तकांतले वचपांत आयचे दिसाक आमी आयकले सानेद्री सभेंत या पेद्रूक आनीक बाकीचे धर्मदूतांक थंयसर आपयलें आनी तांकां ताणें सांगलें, तुमकां आमी येदोळूच सांगलेलें, तुमी त्या मनशा विशयांत तुमी कितेंच सांगूंक नजो म्हणलें. पूण जाल्यारय तुमी आयकाते नात आनी त्या व्यक्ती विशयांत तुमी प्रसार केला जेरुजलेमांत मात न्हय, सगळ्या गांवांत ताचे विशयांत तुमी उलोवन आसात. आनी आमकां तुमी एक ताच्या रक्ताचे आमी सामकां तुमी एक जबाबदारी करनासात म्हणलें थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी त्या वेळार हांगासर आमी आयकता पेद्रू आनी धर्मदूत तांकां सांगतात, आमी देवाक खाल जावूंक जाय, मनशांक न्हय. आमी देवाक खाल जावूंक जाय, आमी मनशांक न्हय. तशें म्हणटाना आमी देवाच्या मुश्टींत आमी आसूंक जाय, न्हय संवसाराच्या व्यक्तींच्या मुठींत आमी आसचें न्हय. आनी हें आमी हर एकल्यांनी अनुभव केला. केन्ना आमी देवाच्या मुश्टींत आमी आसा तर आमी सदांच ताका आमी साक्ष दिता आनी ताचें जिवीत आमचें जिवीत आमी करून घेवन ताका आमी परगट करचें आमी सकता म्हणलें आज पेद्रू आनी सांगाती आमकां सांगून दिवन आसात. आयचे सुबवात्मानेंत आमी आयकलें सांजो हांव बावतीस सांगता दोन व्यक्ती विशयांत, सर्गीचे व्यक्ती विशयांत आनी भुमीचे व्यक्ती विशयांत. भुमीचो व्यक्ती भुमी विशयांतच उलयता, पूण सर्गी तावनेचो व्यक्ती सर्गी विशयांत उलयता. आनी हें जुवामू जेजू विशयांत उलोवन आसलोलो आनी ताणें उलोवचीं तीं उतरां जावन आसात तीं मोलादीक उतरां, तीं जिवीत दिवचीं उतरां, तीं आमकां जिविताच्या वाटेर व्हरचीं उतरां तसलीं जावन आसात. आनीक तोच आमकां साक्ष दिता, कित्याक ताणें पळयला आनी ताणें आयकला देखून तो साक्ष दिता. पूण समार फावटी आपणाचे तो शिसांक सांगता आमी ताका आयकनात, ताची साक्ष आमी मानून कान घेयनात. बगर आमी संवसाराच्या व्यक्तीची साक्ष आमी मानून कान घेतात म्हणटा. देखून आज आमकां ह्या सुबवात्मानांत सांगता, जो कोण ताका आयकता, ताची उतरां पाळटा, ताच्या प्रमाणें जियेता, ताका सासणीक जिवीत लाभतलें. आनी जो कोण ताका पातयेना आनी ताच्या प्रमाणें जियेना, तो आपणाचेर केस हाडून घेता म्हणलें आयचे सुबवात्मानेंत आमी आयकता. तर आमी आमकांच विचारूंक फावो, आमचें जिवीत आमी कोणाच्या मुठींत दवरून आसा? संवसाराचें की या आमचेच मुठींत धरून आसा? आमीच चलोवंक शकता आमचें जिवीत म्हणलें आमी तें करून आसात गी. या आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातांत दिलां, देवाचे मुठींत आसा आनी देवूच तें सगळें पळोवन घेता आनी आमकां सारके वाटेर व्हरूंक पावयता. तर आज ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आमी मागया, आमचें जिवीत ताच्या हातांत दवरया, न्हय संवसाराचेर, ह्या संवसाराचे वस्तूचेर, ह्या संवसाराचे व्यक्तीचेर. बगर क्रिस्ताचें आमचें जिवीत दवर, आमचे जिविताक नवो अर्थ बरेपण आपणून घेवंक आमकां फावो कर म्हणून आमी मागया. आमेन. सर्वस्वांचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता,
म्हणून तुगे दयाळ बापा घालतो ताचेर तुझे बेसांव कितेंच ना आमचें ह्या संवसारान आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकां ह्या बलिदानान तुवें दिल्ल्या सगल्या देणया सवे सर्वस्व आमचें मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचेर तुजे बेसांव सर्वस आमचें मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बापा घालतो तांचेर तुजेंच बेसांव म्हज्या बाब भयणेनू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं बवर्ते देवा आमचे मोगाळ बापा दुंपा परी बरी आमच्या मागणेचो आनी देण्याचो परमळ तुज्या मुखार सोडून दी आत्मेन आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कणवडयेन आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पर आमचे देवाक दीन वासुया वर्यस्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वखणी वर्ते दबजान आमी करची कित्याक जेसू जालो आमची पासकांची बली तोच तो दुलप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सुगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचरीन तुका जय जय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय उंचरगीन तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक दारून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो आनी तो दिन तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससनी कराराचें रगत फातकाचें बक्षिणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशे पासत तें वारावतालें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबतसो गोठ परगटुया
Jésus मेलो Jésus जीवन झाला Jésus नव्यान येतलो बापा येशूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवितचो उनो आणि सर्वनुची काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबंद बापा बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदरदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमचे भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळपळ्यांक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कार्मरिये देवाचे माये सांगती सांजुजे तुजो बागेबंद पती बागेबंद धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवाला ते सगळे भक्तां बराबर सस्नचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं त्याचे सुवरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमेन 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 आमच्या सडवणदाराची आसना मनान दवरून ताणें शिकयला तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमचे सर्वोंदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन समियांची शांती सदंकाल तुमचे सवे आसूं तुमच्याही सवय आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण त्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ
Skarjantasya swadik Jesu tuka vandita Bhakti pani tuka Jesu arsun argandita Somi dev mozo sodvondar mozo Ailai moje garizam sairo Patki hautari izalai mozo Tuje toslo melcho nandusro Karjantasya swadik Jesu tuka vandita Bhakti pani tuka Jesu arsun argandita प्रार्थूया देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाचे जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतलेल्या सरभणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्मेची गटाय वाडय आनी अशें पास्कच्या गुटाचो फळ आमचे जिवितांत चडय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं Amen. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार जय क्रिस्त जय क्रिस्त जय जय क्रिस्त बालूक जेसूक नव्यानाचे मागणे सर मनशे संगता रावचो आपलो संतोष म्हणटा जेसू मनशेचो इस्साम तो जियेलो सर तराच्या गरजांनी तो मनशांक पावतलो पिडा गूण कर जेसू वयस म्हणलें नांव ताका फावसलें नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेसू मेस्त्री म्हणून नांवाडलो आतां ताच्या बाळपणाच्या रुपण्यांत तावन मनशांक तांचे सर गरजांनी तो पावता जेसू बाळूक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलो चड हांव तुका आशिर्वाद दितां प्रार्थुया हे बागेबंद जेसू बाळका तुजी सर पदवी आसा पितरान उगडापी केली आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता भर तूं आमकां बेसबानी आनी तुका पातयेणेन उलो मारलेल्या सकटांक दयेन आयक आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येयप तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो नमान मरे कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवीचे फळ तुजे खुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें जेसू बाळकाक मागणें हे आसपाचें जेसू बाळका आमचे बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एक आकुळतीची दिश्ट घाल तुज्या बेरमतेन भरलेलें मोवाळ काळीज आमचे मागणे वरवीं मोवाळूं दी आनी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजे कुमोक आनी बुजवून आमकां धाड बापा आनी पवित्र स्पिरीत संगता तुका वर्णुच्याक आमी सदां सर्वदा आमेन बाळूक जेसूक नव्यानाची मागणी
हे जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बरें आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन पात येवन आमी बुडयता, सोदता आनी मागता तें आमकां मेळाशें कर. आमी मागता हें देवाळ उबारूंक सबार सणांनी उदार मनस दान दिल्लो आसा. मोलादीक वेळ तांणी खर्चयिल्लो आसा आनी वावरले आसात. सबार जाणां आजून पर्यंत ह्या इगर्जेच्या अभिवृद्धी पासत दान दिवन आसात उदार मनाचें. तांकां आनी समेस्तांक तोच बाळूक जेजू राखूं दी, सांबाळूं दी. तांचे मतीक सवस्काय, शांती आनी समाधान फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. हे जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन आमी खालतेपणी आनी अदीक गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर. आमी मागता सबार पिडेस्त भाव भयणी पासत, सबार जाणां घरांनी आसात, सबार जाणां हॉस्पिटलांनी आसात, सबार जाणांनी तांचे पिडे पासून मागूंक विसारलें आसा. सबार जाणां हे संवसारांत कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडेक वळख जाल्लीं भाव भयणी आसात. तांकां ह्या पिडेंतले मुक्त करून तांकां भलायकी फाटीं दी म्हणून आमी मागया. नाजाल्यार ते सोंसून व्हरच्याक जाय आसली कृपा आनी आदार तांकां फावो कर म्हणून आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. हे जेजू तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजीं उतरां सरासी नात. तुज्या भोवभाग्यवंती माये मरयेचे मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो आसा. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आतां आमी मागया. आमचे वाड्याचे आनी आमचे फिरगर्जेच्या गरजां पासून आमी मागया. सबार जाणांनी तांचे गरजे पासून मागूंक विसारलें आसा. तांचो उगडास काडून तांच्या गरजां पासून आमी मागया. सबार जाणां भुरग्याचे भाग फावो जावूंक ना मागून आसात, एक भुरग्याचें भाग फावो कर म्हणून. तांकां सगल्यांक बाळूक जेजूची ह्या देवाची खुशी वय जाल्यार तांकां एक भुरग्याचें फळ फावो कर म्हणून आमी मागया. सबार जाणांक काम ना, कोरोना व्हायरसा वरवीं सबार जाणां घरा बसून आसात. आर्थीक परिस्थिती बिगडली आसा, तांचे पासून आमी मागया. सबार जाणां काम आसा पूण तें परमनंट जावूंक ना. सबार जाणां काम सोदून आसात, तांकां एक जोगतें काम फावो कर म्हणून आमी ह्या घडयेक मागया. सबार आमचे युवक आनी युवतींक एक जोगती सांगातीण ह्या सांगाती मेळूंक ना. तांकां हर एकल्यांक एक जोगतो सांगाती आनी सांगातीण फावो कर म्हूण मागया.
कोरोना व्हायरसच्या पिडेस्त सांपडलेल्यांची सेवा करनाशे आमचे भाव भयणी बसत मागया. तांकां करो स्पिरीत, तांकां ते सेवेचे मनोभाव मोगान तांणी ही चाकरी करूंक तांकां जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण मागया. आमचे सर फिरगज घरांक आनीक बाळक जेजू थंय येवच्या हर एक भाव भयणी थंय तांकां हर एकल्यांक शांती समाधान संतोष आनी बरें जिवीत तांकां फावो कर आनी तांकां ह्या कोरोना व्हायरसांतल्यान राखून व्हर म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. ह्या जपाचे बालक जेजू आमी तुजे मुखार कालतेपणी सर पडटाव आनी लालेन मागता. परती तुजे काकुटचे दोळे आमचेर तुजे स्वादी काळीज आमच्या मागण्यांनी कोडून दी आनी आमकां जाय जाले उपकार सोडून दिवन दी. आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी. कादमुडे आमच्या अकांत आनी संकश्ट दी आमकां तुज्या कृपेचो आदार. तुका आमी बापा आनी पवित्र आत्मे सवें हरसूंक ससनाच्या ससनाक आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सवें जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. बाळूक जेजू नमान तुका राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका आता आनी सदा सर्वता.